ल्हान भुरग्याचे अवयव 2 पाय सापडले, कुडीचे बाकीचो भाग गायब, थळाव्यांक क्रिमिनल कांडाचो दुबाव, अनोळख्या आड FIR, केस सिरियस ना, पुलिसांनी केल्ल्या विधानावेल्यान विरोधकांनी धुले। कला अकादमीच्या रिनोव्हेशनाचो गैरकारभार, कलाकार जागरूक, आपयली महाचर्चा, अकादमी बेगोबेग उक्ती करची कलाकारांची मागणी, सोमारा सांजे पणजे महाचर्चा। स लाखांचे 3,000 किल बीफ चोरया आयात करताना 1 लाख धरलो। बेळगावचे बीफ वाळपय गाडयेन गोरवां भरताना दोगांक, वेळग्या गोरवां गाडयेन भरताना 1 लाख धरिल्लो। माविनाक GST कावन्सिलावेल्यान काढलो। मुख्यमंत्री कावन्सिलार लोकांनी वाची वार्ता करची न्ही, कायद्या प्रमाण राज्याचो अर्थमंत्री प्रतिनिधी, मुख्यमंत्र्याचो खुलासो। बांबोळी बेकायदेशीर जुगाराचेर क्रायम ब्रांचीची धाड, 11 जाणांक उखल्ले, 33 लाखांचो मुद्देमाल जप्त, 2 लायव्ह कार्ड टेबल, 14 टॅब प्लेइंग चिप्स जप्त। पावसाच्या दिसांनी संरक्षीत वाठारांतल्या न्हंयांचेर घसघशांचेर वचूंक राना खात्याची बंदी, उदक वाडटा, बुडून मरतल्यांचो आंकडो पावसांत वाडटा, सादुरगायेची शिटकावणी। आनी पोळ्या ट्रॅफिक पुलीस कर्नाटकाच्यो गाडयो आडावन पिट्टात, कारवारचो आमदार प्रुडंटा कडेन उलयलो, कर्नाटकीच टार्गेट, पुलिसूय पिट्टात, मुख्यमंत्र्यान खंय लक्ष घालचें।